नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. भारताच्या 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव इफ्फीची सुरवात आयज भारताच्या चित्रपट सृश्टीचे दायज दाखोवपी एका उत्साही सांस्कृतीक परेडीन जातली. 20 ते 28 नोव्हेंबर मेरेन गोंयांतल्या पणजे शारात 80 वयर देशांतले मानेस्त आनी चित्रपट निर्माते एकठांय येतले आनी भारतांतले आनी परदेशांतले मेळून 270 वयर चित्रपट प्रदर्शीत जातले. In the hushed whispers of the sea breeze that kisses Goa, the 56th edition of the International Film Festival of India unfurls its silver wings from 20th to 28th of November 2025, opening with a grand parade for the very first time in IFFI's history on 19th of November. IFFI is a dream weaver celebration where the flicker of the projector becomes a heartbeat, a mosaic of countless stories converging under one sky. जिल्लो पंचायत वेंचणूक फुडें धुकलपाचो निर्णय सरकारान घेतला. ती आतां 13 डिसेंबराच्या जाग्यार 20 डिसेंबराक जातली. हे विशींचो आदेश पंचायत सचिवांनी जारी केला. मजगतीं मुंबय उच्च न्यायालयात आरक्षणाक आव्हान दिवपी याचिकेचेर फुडली सुनावणी 25 नोव्हेंबराक जातली. राज्य वेंचणूक आयोगान जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी केल्या. हे अधिसुचोवणेक गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयात आव्हान दिल्लें. ही याचिका सुनावणेक येवचे पयलींच सरकारान जिल्लो पंचायत वेंचणूक एका सप्तकान मुखार धुकलपाचो आदेश जारी केलो. सुनावणे वेळार सरकार आनी राज्य वेंचणूक आयोगान प्रतिज्ञापत्र सादर करपा खातीर वेळ मागलो. हाका लागून आतां 25 नोव्हेंबरा उपरांत वेंचणुकेची अधिसुचोवणी जारी जातली. मिठागराच्या संवर्धनाच्या फाटभुंयेर काल खाशेल्या कार्यसमितीची मंत्रालयात पयली बसका जाली. गोंय सरकारा कडल्यान मिठागराच्या संवर्धना खातीर एक समर्पीत येवजण सुरू करपाचो निर्णय ह्या बसकेत जालो. पारंपारीक मिठागराचो वेवसाय परतून हाडप, मिठागराच्या मालकांक अर्थीक मजत दिवप, गोंयच्या गिरेस्त सांस्कृतीक आनी शेतकी दायजाची राखण करप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. मिठागरा करपी शेतकारांक पुराय आदार दिवपाक आनी हो पारंपारीक उद्देग तिगोवन दवरपाक सरकारान ही येवजण चालीक लायल्या. मिठागराच्या वेवसायांत आशिल्ल्या जाळवणदारांनी ह्या येवजणेचो लाव घेवचो अशें आवाहन ह्या बसके वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. काल गोवन ह्या ब्रँडाच्या कार्यपद्दतीचो नियाळ लेगीत मुखेलमंत्र्यांनी घेतलो. हवामान बदला खातीर राज्य गव्हर्निंग कावन्सिलाची पयली बसका काल मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षताये खाला जाली. ह्या बसकेत हवामान बदलाच्या फाटभुंयेर उपाय येवजणे विशीं रोडमॅप तयार करपाचो निर्णय जालो. तातूंत उपाय येवजण्यो आनी टिकाऊ उदरगतीच्या ध्येयांचो आस्पाव आसा. हवामान बदला खातीर राज्य कृती आराखडो चालीक लावप आनी हवामान आनी पर्यावरणपूरक प्रकल्पाक मान्यताय दिवप हांचो आस्पाव तातूंत आसा. आमच्या पर्यावरणाची राखण करपा खातीर आनी गोंय पर्यावरणपूरक शाश्वत उदरगतीच्या नदरेंतल्यान राज्य सरकारान म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. गोंयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान नागरिकांक तांचे गणना फॉर्म सादर करपाक उर्बा दिवपा खातीर SIR 2026 रील सर्तीचें आयोजन केलां. हे सर्तींत वांटेकार जातात तांणी ह्या उपक्रमाचो प्रचार करपा खातीर 60 ते 90 सेकंदाची इंस्टाग्राम रील तयार करून CEO गोवा हँडलाक टॅग करून ती पोस्ट करची. रील लिंक DM वरवीं लेगीत धाडूं येता. 25 नोव्हेंबर 2025 मेरेन फकत भौशीक खात्यांत प्रवेशिका खुली आसतली. 10,000, 5,000 आनी 3,000 रुपयांची रोख इनामां हे वेळार दितले. सर्जनशीलता आनी सोशल मिडिया वरवीं राज्यांत मतदारांचो आस्पाव घटमूट करप हो ह्या मोहिमेचो मुखेल हेत आसा. हवामान. पणजेंत चडांत चड तापमान 32.9 डिग्री सेल्सियस आनी उणें तापमान 19.2 डिग्री सेल्सियस जाल्यार मुरगांवां चडांत चड तापमान 33.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 19.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला अशी माहिती गोंय वेधशाळेन दिल्या. गोंयांत हडफड्या सुरू आशिल्ल्या फिडे संवसारीक कप 2025च्या सर्तींत काल उपांत्यपूर्व फेरयेंत भारतीय ग्रँडमास्टर अर्जुन एरिगेसीन वेई आडचो आपलो दुसरो क्लासिकल खेळ बादाबाद दवरपाक येस मेळयलें. कालच्या उपांत्यपूर्व फेरयेंतल्या पयलो क्लासिकल खेळ बादाबाद दवरल्या उपरांत दोनूय खेळगड्यां मदलो सेगीत दुसरो खेळ लेगीत बादाबाद जालो. आतां आयज टाय ब्रेकांत ह्या दोगां मदलो जैतिवंत खेळगडो निश्चित जातलो. वस्तादपणाच्या सर्तींत अर्जुन हो एकोडो भारतीय खेळगडो आसा. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.